काँग्रेसीक गळटी चालूच, मोठो धपको. ज्येष्ठ काँग्रेस फुडारी गुलाम नबी आझादानूय काँग्रेस सोडली. 5 पानी राजीनाम्यात राहुल गांधीची इमॅच्युअर चायल्डिश म्हूण चिरफाड. काँग्रेस म्हणटा दुर्भाग्य. गुलाम नबी आझाद काडटा जम्मू काश्मीरात नवो पक्ष. ताचे फाटोफाट जम्मू काश्मीरांतल्या काँग्रेसीच्या 6 ज्येष्ठ फुडाऱ्यांचो राजीनामो. जमनी बळकापाचे केसीत तिगूय आरोपी जामिनार. रॉयसन सँड्रिक मैतीक 1,50,000 बॉन्डार सोडले. आयजीपी म्हणटालो केस वॉटर टायट, जामीन सुद्धा मेळचो ना. वेंचणुकांक फुकट हायसा वांटपा विशीं केस सुप्रीम कोर्टान दिली 3 जुजांच्या बेंचाक पुनर्विचाराक. 2013तल्या निवाड्याचो जातलो फेरविचार. हायसाचो कोर्टात पोस्टमार्टम. हरियाणाची बीजेपी फुडारी सोनाली फोगटाच्या मरणाच्या प्रकरणात सुधीर सागवान आनी सुखविंदराक अटक. सोनालीच्या ड्रिंक्सांत केमिकल घाल्लें म्हूण स्पश्ट. टुरिझम खात्यान मांडवी रिवेरा क्वार्टर टॅक ताब्यात घेवन मारले सील. मांडवी हॉटेल्साक 1995 दिल्लो जागो लिजार, भाडें भरुना. उपजिल्होधिकाऱ्याची ताब्यात घेवपाची ऑर. वालांकनी खातीर खासा ट्रेन वास्कोच्यान भायर सरली. वास्कोचो आमदार दाजी साळकारान ट्रेन केली फ्लॅग ऑफ. 8 सप्टेंबराक वालांकनी सायबिणीचें फेस्त. आणि म्हारगाय आड काँग्रेसीचो राष्ट्रव्यापी हल्लाबोल. म्हापशा बाजारात भोंवन काँग्रेसवाल्यांनी वाटली पत्रकां. मोदी सरकारात बेरोजगारी म्हारगाय वाडली म्हूण टिका. म्हादयच्या वाठारात 6 धरणां बांदपाचो सरकाराचो प्लान. डब्ल्यूआरडी मंत्री म्हणटात 2 सायटी क्लियर, 4 कडेन जमीन संपादनाचो इश्यू. मोठ्या धरणांच्या डिसिल्टिंगाचो प्लान. दिवचल नार्वे मार्गावेल्या कावे रानार कोमुनिदादीचे जमनीत चिरे खणीर मायनिंग खात्याची धाड. खणीत पडटात रानवटी आनी गांवची जनावरां. मयेचे तळ्याकूय धोको. देशात कोविडाच्यो नव्यो केशी 10,000 वयर, एक्टिव्ह केशी 90,000 वयर. 68 जाण फाटल्या 24 वरांत सोंपले. गोंयांत नव्यो 127 केशी, एक्टिव्ह केशी 983. सामाजीक अर्थीक स्वातंत्र्य खरें, आत्मनिर्भर भारत गांधीजींचेच विजन. संवसारीक मळार भारत आज 4थी अर्थीक महासत्ता. गोंय विद्यापीठाचे पदवीदान सुवाळ्यांत राज्यपाल उलयलो. पेडणे आनी कदंबा प्लॅटो खातीर झोनिंग प्लान तयार करपाची टीसीपीक ऑर. सरकारान केले निर्देश जारी. क्रेडाय सीआयआय जीसीआय विश्वासांत घेवन निर्णय. विश्वजीतान केले ट्वीट. पणजे गीता बेकरी कडेन बिल्डिंगेचो आनीक एक भाग कोसळ्ळो. बिल्डिंगेंत आशिल्ले बार आनी रेस्टॉरंट हे आदीं जुलयांत कोसळिल्लो बिल्डिंगेचो एक भाग. सोऱ्याविशीं भ्रश्टाचार प्रकरणाचे फाटभुंयेर केजरीवाल सरकारान आपयलें विधानसभेचें खासा अधिवेशन. सोमारा विस्वासमत थाराव. सिरियल किलर भाजपाचेर केजरीवालाची टिका. मडगांवच्या नगराध्यक्षाक देंवयलो. नगराध्यक्ष लिंडनान सोडलें पद. विजय उतराक शेर्त. लिंडन म्हणटा 15 म्हयन्यांनी जाता तितले केले. फुडलो नगराध्यक्ष दिगंबर कॅम्पाचो. यूजीसीन 21 विद्यापीठां फेक म्हूण केली जाहीर. दिल्लीत 8, उत्तर प्रदेशात 7, कर्नाटक, महाराष्ट्र, पुदुचेरी, आंध्र, ओडिशा, पश्चिम बंगाल, केरळ फेक विद्यापीठांच्या लिस्टांत. झारखंडाचो मुखेलमंत्री हेमंत सोरेनाक मायनिंग लिजाचे केशीत वेंचणूक आयोगान थारायलो आमदार म्हूण अपात्र. सरकार बडतर्फ करपाची आयोगाची राज्यपालाक सुचोवणी. शेतकी क्षेत्रात पदवी घेवप्यांनी शेतकारांच्या उदरगती खातीर वावुरचे, तांचे जिणेंत बदल हाडूंक काम करचे, केंद्रीय शेतकी मंत्री नरेंद्र सिंग तोमराचो उलो. आशिया कप T20 cricket सर्तीक आज सावन सुरवात. श्रीलंका आड Afghanistan opening match. Bharat Pakistan match फाल्यां.